आज या पवित्र भूमीचेर ज्या लोकांच्या फुड्यान आमी आसा तेंचीच प्रेरणा घेवन आमी आमचें आंदोलन फुडें व्हेल्लें. फाटली 4 वर्सां जालीं हे बोमकार आपल्या घरा खातीर, आपल्या देवळा खातीर, आपलं कल्चर, आपलो सगळो आयुश्य सांबाळपा खातीर हे रस्त्या खातीर झगडटाले आनी आमी कितलेच फावट तांकां वेगवेगळ्या माध्यमांतसून सपोर्ट केला. मात आज तीच परिस्थिती प्रत्येक गांवांत येयल्ली आसा, प्रत्येक घराचेर येयल्ली आसा. आज या BJP सरकारान, या प्रमोद सावंतान अशी पाळी हाडलेली आसा की आज आमी चिमोलकार 31 दीस जाले हंगर स्ट्रायकार आसा. हंगर स्ट्रायक म्हळ्यार कितें? सकाळी 10 ते सांजचे 6 पर्यंत फक्त उदकाचेर आनी कांयच खायना, फक्त उदकाचेर. आमी पयलीं भुरगे रावताले, भुरगे तळमळटा तर तेंच्यो आवय, तेंच्यो भयणी, तेंच्यो बायलो कशी फाटीं रावतल्यो. आतां फाटले 15 दीस ती फुडें व्हरता आनी हे सगळे आतां गोंयभर पावलेले आसा. जशें की तुम्ही पळयता की आमी 4 तारीख जेन्ना महासभा घेतलेली तेन्ना आमी सांगलेले की जेन्ना जेन्ना दुसरो गांव आमकां उलो मारतलो, आमचे कडेन सपोर्ट मागतलो, तेन्ना तेन्ना आमी तांकां सपोर्ट दितले. जी परिस्थिती आयज 4.5 वर्सां जाली बोमाची जाता ती हो सरकार आयज चिमलाची करूंक सोदता, आखे गोंयची करूंक सोदता. आतां काल तिने अनेक स्टेटमेंट दिला सीएमान की आता परत तो आमकां मेळोंक सोदता. परत आनी मेळोन कितें करतलो तूं स्क्रॅप करिना म्हणटा, तेणें 25 कोटी मोडले म्हणटा, सरकाराचो प्रोजेक्ट म्हणटा, आपली लज जातली म्हणटा, तर परत आनी आमकां तूं कित्याक म्हण आपयता? अशेंच परत घाटबेटी करून मेळोन हे 4 वर्सां तुवें तांकां सतयला. ही जी बायलां जी आसा ती रस्त्यार रावन पुलिशेन सुद्दां गेल्ली आसा, आंदोलनां केल्ली आसा, पणजे गेल्ले आसा, सगळ्यांक मेळोन सगळ्या कडेन मेळोन तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. मात तुमी तांकां 4 वर्सां रडयलेले आसा आनी अशेंच तुमी आयज आमकां चिमोलकारांक रडोवपाक फुडें सरलेले आसा. मात उदो सगळ्यांनी सांगलेलें की आमी फेमस जाला. ना, तशें ना. ते हे आंदोलन आमी फेमस जावपाक करूंक ना. हे आंदोलन आमचे अस्तित्व राखपाक, जी आमची आवय आसा, जी आमची तयार लेक आसा, ती आमची जीवनदायिनी. इतली वर्सां तियेन आमकां पोसला, तेजें उदक आमी खाल्ला, पिला, तेजें तें उत्पादन जाता, सगळे शेतीबाडी करता, तेजेर आमची सगळी बायलां भुरगे सगळे जाणटे पोट भरता. जेन्ना तिच्या वयर तिच्या जाग्यार असलो प्रोजेक्ट येता आनी हो सरकार प्रोजेक्ट हाडटा तेन्ना आमची जबाबदारी की तिका सांबाळपाक, तिका राखपाक. म्हणून आमी हे हंगर स्ट्रायक सरकार आमचो आयकना तेन्ना हंगर स्ट्रायक केलो आनी आतां हंगर स्ट्रायक करून ही चळवळ जी मॅसेज दिल्ली, पयलीं कितें मॅसेज दिल्ली, एक सायडीन आहा युनिटी मॉल आनी दुसरे सायडीन आसा युनिटी ऑफ विलेजर्स. आतां अशें दिसता की एक सायडीन आसा युनिटी मॉल आनी दुसरे फावटी युनिटी ऑफ गोवन्स, म्हणजे गोंयकार. ह्या मुवमेंटांतून अशें सिद्ध जाल्लें आसा की सगळे गोंयकार एकठांय जाल्ले आसा आनी तेच मारक पडटले ह्या सरकाराक. आमी चेतावणी दिल्ली आसा, वयर ह्या बंदराचेर बरयल्लें आसा 30 तारीख आंदोलन जातलें, ते करो या मरो आंदोलन. आमी जे प्रमोद सावंत आनी हे BJP सरकाराक आमच्या पांया कडेन हाडटले. आमी म्हटल्यार कोण? फक्त चिमोलकार न्हू, फक्त सांताक्रुजकार न्हू, कालापूरकार न्हू, बोमकार न्हू, आमी गोंयकार. आमी जे ट्रायबल लोक हा, बहुजन समाजाचे लोक हा, ते दाखयतले. अजून पर्यंत तुम्ही पळयला सगळ्या कडेन अत्याचार खंय जाता, सगळ्या कडेन अत्याचार जाता. जेंचे कडेन जमनी आसा, ट्रायबल लोक आसा, आदिवासी लोक आसा, बहुजन समाजाचे लोक आसा, थंयसर तुम्ही खांडेपार पळयले, तुम्ही मागीर हांगासर कोडार पळयले, मागीर तुम्ही हांगा पाळे पळयले, मागीर तुम्ही कुडका सायडी बांबोळे पळयले, ते मागीर नावशी पळयले, आतां चिमला पळयता तुम्ही, हेच्या पयलीं बोमाय तुम्ही पळयता. सगळे कडेन हो अत्याचार करता
बोमा हो गांव म्हाका पर्सनली पयलींच्यान धाकटेपणाच्यान हांव हांगाच आसतालो. सो खूब इमोशनली कनेक्ट आहा. आनी जेन्ना जेन्ना संजय बाबाक आनी पोलीस सांगला, आमच्याय भुरग्यांक सांगला आनी आईक सुद्दां सांगलेलें आहा की तुमी उलो मारा. तुमी जेन्ना उलो मारतले, जेलीन वचपाक जाय, खंय आंदोलन करपाक जाय, ना जाल्यार हे सरकाराक पांय काडपाक आमी चिमला केला तसलेच तुमकां स्ट्रायक करपाक जाय, तेन्ना आमी तुमच्या वांगडा पयलीं आसतले. आनी जी क्रांती आयज चिमलाच्या बायलांन घडयल्ली आसा तिवूय सोदून तुमकांच पयला तेंच्यांनी. तुमचोच आदर्श घेवन जशें तुमी कापडां घालून वयतालीं, जशें तुमी आपलो गांव सांबाळपाक सीएमाक दोशी धरताले, मिनिस्टराक तुमच्या MLAक दोशी धरताले, तशेंच आयज आमी करता. अशें ना की की हे गोंयचे भुमिपुत्र जे गोंय आमी राखून दवरलेले ते अशेंच राखतले म्हणून आयज आमी एकवटलेले आसा सगळे. आनी हे सरकाराक ही चेतावणी आसा. आयज जी ज्योत आमी पेटयता ती आख्खे गोंयभर वयतली. आमी आयज चिमोलकार आनी भोमकार न्हू, गोंयकार म्हणून गोंयकारांक उलो मारता. चल या फुडें आमी हे गोंय राखुया. प्रत्येक गोंयकाराक उलो मारता आयज 30 तारखेक महाआंदोलनाक साथ दिवचो आनी हे आमी गोंय राखपा खातीर एक पावल मारचें. जे हे आंदोलन छेडलां चिमोलकारांनी तेका साथ दिवपाची गरज गोंयकारांची आसा. आनी त्या आंदोलनाक हे गोंयकार अवश्य साथ दितले ही आमकां खात्री आसा. आनी हे गोंय आमी राखून दवरतले. आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका. भायर मारो, भायर मारो, भायर मारा, भायर मारो, भायर मारो, भायर मारा, भायर मारो, भायर मारो. भायर मारा. एक दो, एक दो, यूनिटी मॉल फेक दो, एक दो, एक दो. यूनिटी मॉल फेक दो. आणि आता हे चिमोलकार बोमकार तशें उरलेले ना, हे गोंयकार एक जाल्लेले आसा. आनी ही शिटकावणी हे 30 तारीख आमी सरकाराक दितले. काल आमी तालिगांव गेले, नावशी गेले, फाल्यां आमी पाळे वचपाच्या. बायलां आमची घराघरांनी भोंवन ते सायडीक सगळे चिमलान अवेरनेस करता. सो आतां हे फक्त आमच्या पुरती मर्यादीत उरलेले ना, हे लोकांचो मुवमेंट जाल्लो आसा. जी आमी शिटकावणी 4 तारीख दिल्ली की तुमी हो स्क्रॅप करना ना तुमकां मारक पडटले. आनी जेन्ना जेन्ना बोमकार आमकां उलो मारतले, आयज जे उतर तुमी आमकां दिला ह्या पवित्र भुमीचेर, आमी चिमोलकार, आमी आदिवासी, आमी बहुजन समाजचे लोक तुमकां उतर दिता की जेन्ना जेन्ना बोमा गांवाचेर संकट येतले आमी फुडें आसतले. आनी हे सरकाराक दाखोवन दितले की गोंयकार कितें ते, हे बारीक समाजाचे लोक कितें ते. आनी आमी हे दोनूय प्रोजेक्ट आनी जे युनिटी मॉल आनी प्रशासन स्तंभ समजून घ्या. तुमचो महामाग कोण हायवे जो हे करता प्रोजेक्ट कोण हाडटा? सरकार हाडटा, वयले सरकार हाडटा. आमचे युनिटी मॉल कोण हाडटा? वयले सरकार हाडटा. आनी प्रशासन स्तंभ हाडटा, हांगसरलो सरकार हाडटा. म्हणजे सरकारूच कोण प्रायवेट ना बिल्डर ना दिल्लीकार न्हू, सरकारूच आपल्याच वोटरांकडे, आपल्याच गोंयकारांकडे असली फोटिंगपणां करता, असली दादागिरी करता. सो आतां टायम येयल्लो आसा हे सरकाराक धडो शिकोवपाचो. जो आमचेर अत्याचार करता तो थांबोवपाचो. आनी 30 तारीख तुमकडे मागता सगळ्यांनी टायम काडून हे करो या मरो आंदोलन पार्टिसिपेट जावचे आनी आमकां साथ दिवचो. देव बरें करूं.